मोगाल बाबा भयणीनो, शांत आनी ल्हानवी काळजाच्या जेजूक आमचे कुस्ट भेटोवया. मोगाळ बाबा भयणीनो, आमच्या जिविताच्या सगळ्या प्रश्नांक जबाब फकत देवानूच दिवंक जाता. आनी ह्याच खातीर आयचे शुभ वर्तमानांत जेजू म्हणटा, सगळीं तुमी कोस्ट करतात, ओज्याच्या बाराखाल आसात, ती म्हजेशी यात. एक ल्हानशें उदाहरण दिता. एक बापूय खंय आपल्या पुताक, जो घडी 11-12 वर्सांचो आसलेलो, तांच्या घरा फाटल्यान इल्ली सुवात आसलेली आनी थंय पोरसान एके तरेन झाडां रोयचे खातीर हे दोगूय ही सुवात इल्ली तयार करतात. बापूय आनी ताचो 11 वर्सांचो पूत. आनी ही सुवात तयार करतना मोदें गोदूच एक फातर आसलेलो, अर्दो जमनीन अर्दो वयर. आनी पूत बापायक म्हणटा, डॅडी, हो फातर आमी काडल्यार अदीक बरो, बिस्तोच मोदें तो आसा. आनी बापूय ताका म्हणटा, पुता काड तो, हांव दुसरें ओदान जमीन साफ करता म्हणटरूच तुवें ओदान तुज्यांनी तो काडूंक जाता. पूत मोगाळ बाबा भयणीनो, जायते प्रयत्न करता, पयलो इल्लो आलोयता दोलयता, जायना, कित्याक इल्लो जमनीन तो भितर आसलेलो. उपरांत थंय आसलेलें धाकटें खोरें घेता, इल्ल्या सायडीच्यान खणटा. तरी आसतना सगळे उपाय घेतले उपरांतूय ताचे लागीं हो फातर काडूंक जायना. आनी तो थकला तो पळयोवन किरीतपणी बापूय ताचेर नदर घालता. आनी बापूय ताका अशें विचारता, तुका दिसता तितल्याच वस्तूंचोय सगळ्यांचो तुवें आदार घेतलाय? हॅव यू टेकन हेल्प वॉट एवर इज देयर अरावंड यू? आनी असल्या वेळार हो पूत सोयराणांत कसो येता आनी तो म्हणटा, ओय, हांवें वस्तू सगळ्यो वापरल्यात, पूण म्हजो बापायचो आदार हांवें घेवंक नाय. आनी ह्याच खातीर उपरांत तो म्हणटा, पाय, तुज्यान हो फातर काडूंक म्हाका आदार दिवंक जायत. आनी दोगोय सरभोंवतणीची सुवात ह्या फातराची एके तरेन नितळ करतात, माती काडटात, आनी दोगोय हो उखलून इल्लो इल्लो दुखलून ते सुवाते वेलो पयस व्हरतात. मोगाळ भाव भयणो, हें कोणी सादें उदाहरण सयत, पूण आमच्याय जोण एकल्याच्या जिवितांत ल्हान जावं व्हड इल्ले कोश्ट, इल्ले दूख, इल्ल्यो आडकुळ्यो आमकां सगल्यांक आसात. कोणूच हांगा आसलेल्यान म्हणूंक जायना म्हज्या जिवितांत केन्नाच आडकुळी येवंक नात, हांवें केन्नाच आडकुळींक फुडो करूंक ना, वो म्हज्या जिवितांत कोश्ट नात. पूण ह्या कोश्टांक कशे भाशेन आमी फुडो करता हें की भोव म्हत्वाचें. आनी ह्याच खातीर पयली वस आमच्या जिवितांत आमी ओळखून घेवंक जाय ती जावन आसा, म्हाका आदार जाय. आय नीड हेल्प. जायते फावट आमच्या जिवितांत कोश्ट, आडकुळ्यो, प्रश्न येता तेन्ना आमचें धोरण कितें काय? आय नो वॉट टू डू. हांव जाणा कितें करूंक जाय तें. हांव दुसऱ्या लागीं आदार मागचो ना. जायते फावट आमचें जिवीत अशें जाता, आय कॅन मॅनेज, कित्याक म्हाका ल्हान जावंक नाका, आय कॅन मॅनेज अशें आमी म्हणटात, वो आय कॅन हँडल माय सेल्फ. आनी जायते फावट आमकां आमचीच लॉस दिसता दुसऱ्या सोरशींक वचूंक आनी आदार मागूंक. कित्याक तो कितें म्हणटलो काय, तो म्हजें कितें चिंतलो काय, असलें आमचें धोरण. आनी जायते फावट जेन्ना आमकां गरज आसता तेन्ना आमी दुसऱ्या लागीं तोंड उगडून, हात उगडून तांचेशी वचूंक आमी लजेतात, आमी फाटीं सरतात आनी गुळे आमच्याच बोडाचेर पातयतात. आनी हाका लागून जायते फावट जे प्रश्न दुसऱ्यांच्या आदारान सुटावे करूंक जातालेत, ह्याच कोश्टांनी आमचें जिवीत इल्लें जूड जूड जाता. कित्याक आमी दुसऱ्यांक आमचें जिवीत उक्तें करूंक तयार नात. आनी असल्या वेळार मोगाळ बाबूनीनो, देव आमकां उगडास करता.
दुसरो पावंडो जावन आसा देव जावन आसा तुजो रुचणार, आनी तोच जावन आसा सूर पदवेदार, सूर बोलिश्ट. आनी ह्याच खातीर मोगाळ भावा भयणीनो, ह्या देवा सोरशी देव आमकां आमंत्रण करता. आनी ह्याच खातीर आयच्या शुभ वट्टमांत लेगीत देवाची नदर सदांच आमचेशी आसा. आनी ह्याच खातीर तो म्हणटा, सगळीं तुमी कोश्ट करतात, अजाच्या बाराकाल आसात, म्हजेशी यात, हांव तुमकां समाधान दितलो. आनी देवान हें समाधान दिवंक आमकां जायत्यो वस्तू उपाय दिल्ले आसात. आमच्या जिवितांतले गुडे कुडीचे, ओतम्याचे, मोनाचे, गुडे संभोवन जे आसात ते ओदीक ताऱ्यार निठायेर घालूंक थंय पिकोणी फावो करूंक, जावं मिसाची भेट जावन आसा व्हडांतलें व्हड दान जंय देव आमकां भेटटा आपल्याशी आपयता आपले वेंगेन बसूंक, जावं संदान संस्कार आमकां आसा, कुमसाराचो संस्कार, थंय किरीतपणी आमकां आमचें जिवीत जें जोड जाल्लें आसा हो भार आमच्या जिविताचो ओडू करूंक आपयता. आमी घोडे जिवितांत प्रश्न आयले म्हणटू, कोस्ट येतात, पिडा येतात, आमी खंय धांवतात? दोतोराशी, आनी दोतोराशी जायना मागीर आमी हिलराशी धांवतात. पूण एक बरें कुमसार करूंक, बरे भाशेन मिसाचे भेटेन वांटो घेवंक, देवाचें उतर वाचूंक भोव म्हत्वाची वस्त. त्या शोधपोतीन घोडेचे चूक म्हणलें, सायबा तो एकूच उतर उलय, म्हजो चाकर बरो जातलो. आमकां देवाचें उतर नाका, आमकां फकत कोणें हात दवरून दुसऱ्यांनी मागणें करचें आनी आमी बरीं जावचीं. आमकां दिसपट्टो खुरीस घेवन जेजू सरशी वचूंक नाकाय. मोगाड भावा भयणीनो, देवूच आमकां संदी दिता आपलें बळ, आपली पदवी, आपली पेकोवणी आमच्या जिवितान आमी ओळखून घेवंक. आनी ह्याच खातीर हे संस्कार आमकां दिल्ले आसात. कुडीची, मोनाची शांती, पेकोवणी आमच्या जिवितान घेवंक. आनी ह्याच खातीर हांव म्हणटलो, तिसरी वस्त जेन्ना ह्यो वस्तू आमी करतात, संस्कारान वांटो घेतात, ते उपरांत आमची खासगी जिविताची बदोवणी जावंक जाय. आनी हे कशें आमी करतल्यात आमच्या खासगी जिविताची बदोवणी? आमी म्हणटात आयज खासगी मागणें, पर्सनल प्रेयर. आमी जायते बावडाची भुरगीं म्हणटलीं, हांव मिसाक वेतां, वाडलेलीं म्हणटलीं आमी घरांत तेस करतात, बरोबर, बरी वस्त. पूण तूं तुजें खासगी मागणें, पर्सनल प्रेयर म्हणटा तें करता काय? आयज हें खासगी मागणें तितलें दिसती पडोना. जायते पावट घोडये आमच्या जिवितांत सकाळीं उठलीं म्हणटू आयज ट्युरिस्ट इंडेक येतात. कितें करूंक? योगा, मेडिटेशन, इल्लो वेळ ओगेपणान एकांतायेन सारूंक. आमी विसरल्यांत जे आमची संस्कृताय आसलेली ती. उठ्ठा तेन्ना देवाचें उतर इल्लें वाचलें, ओगेपणान इल्लो वेळ सारुया. कित्याक हें ओगेपण जिविताची भितरली उचांबडय आसा ती एके तरेन शांत करूंक आमकां आदार दिता. आनी हे तरेन आमी करता तेन्ना जावं भोव पवित्र साक्रामेंता मुखार आमी वेता, बरी वस्त, थंय ओगेपणान आमी हो वेळ सारता तेन्ना दोन वस्तू आमचे सवेक घडटात. कितें जाता काय? आमी आमच्या जिविताचें समर्पण करतात. वी सरेंडर आवर लायफ. आनी जितलें तुजी ह्या जिविताचें समर्पण करताय तितलें देवाचेर एके तरेन पातयेवन वाडटाय. योर ट्रस्ट इन गॉड ग्रोज, and with your trust you grow in faith. बाबार्थानूय वाडटात. आनी जेन्ना बाबाट तुज्या जिविताचो वाडटा तेन्ना किरीतपणी कसलेय कोस्ट, आटे विटे, आडकुड्यो तुज्या जिविताच्यो येवं, तूं जेजूच्या पांया सरशी वेताय, तुंय त्यो दवरताय आनी तुका समाधान मेळटा. आनी तेन्नाच आमच्यांनी म्हणूंक जाता, ह्या शांत आनी ल्हानवीक काळजाच्या जेजूच्या एके तरेन काळजाक हांवें म्हजेच कोश्ट भेटयल्ले आसात. आनी हाचो सेवा धर्म आमकां हेंच करूंक आपयता. कोश्ट नात, आडकुड्यो नात, पिडा ना, असलो मनीस ना. पूण हे सगळें आमच्या जिविताचें घेवन ह्या ल्हानवीक खालती काळजाच्या जेजू सरशी येवंक आमकां आमंत्रण केल्लीं आसात. आनी आमच्याच कोश्टांची भेटवणी जेजू करूंक. हीच मिसाची भेट जावन आसा, होच काल्वाराचो योन, जंय जेजून
मनशाकुळा खातीर आपलीच जिवीत भेटयलें. हेच भेटीचेर जेजू आयज आमचें जिवीत भेटोवंक आपयता. आनी ह्या मिसाचे भेटयेंतल्यान ह्या ओतमी काळांतल्यान जेजूच आमचे कुडी आनी ओतम्याचें बोळ जावन आमकां पिकोवणी दितलो. तर हे मिसा भेटीन वांटो घेतना आमच्या जिविताचे सगळे प्रश्न चिंतना आठेविटे हुस्के आसात ते मिसाचे भेटींतल्यान हे वेदींतल्यान जेजूक आमी उबारुया.